नमस्कार. दनपारच्या खबरात अपेक्षा पेडणेकरांचो येवकार खबरो विस्तारान. वास्को खारेवाड्यार रुमाक उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाला आसूये म्हूण दुबाव. कोणाक दुखापत जाल्ली ना म्हूण थळावे सांगतात. रुमांत आशिल्ली कांय मशिनां लासून काबार जाली. उजो पालोवपी दळान उजो आटापा हाडलो. सगळी घरां आहे न्हू लागीं लागीं सगळीं लागीं आहे. मातशें शॉर्ट सर्किट जाला. आमचो मॅच रावता हिंगा आनी सगळे आमचे हिंदूच रावता हिंगा. सो उजो सारको चड जाला म्हूण सगळ्यांनी वावुरले. आमचे वाड्यावयले सगळे भाव भयणांनी उदो मारून बंद करता. पूण तरी पूण जावं ना. मागीर आमी फायर ब्रिगेडी आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान रोखडो आमकां हेल्प केलो आनी आतां सगळे बरे भाशेन जालें. आता कंट्रोलान आसा हांगासर सगळे कंट्रोल. तुमचेच घर आहे ना हांव भाड्यार रावता. कितें जालें हांगासर? मातशें शॉर्ट सर्किट जावन वायराचे कितें जावन उजार पडले. म्हजे मिशीन सगळे आहले सगळे लासले आनी वायरींग आख्खी लासली. कसले मिशनरी आहले हांगासर? ड्रील आनी प्लॅनिंग मिशीन जातली आनी कटिंग मिशीन आनी ग्रायंडर जातली 4. तूं केलें बोटीचें काम? बोटीचें काम करता. 2053 कॉल येयल्ले आनी पळयता जाल्यार तांकां मातसो उजो पेटलेलो. उजो पेटल्यार आमी तो पालत काय तुजें कोणाक काय जावंक ना आनी बाकी सगळें सेफ आसा. हय तर लोकांनी खूब एफर्ट घेतले हांगासर पळय. तुमी येवच्या वेळी लोकांनी खूब एफर्ट घेतलेले. हय घेतलेच न्ही लोकांनी सुद्दां केले. आतां कंट्रोलान आसा. कंट्रोल आसा. मोर्जे आनंदी अनंत मिनी सुपरमार्केटात राती कडेन चोरी. 20,000 कॅश धरून सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी सीसीटीव्ही डीव्हीआर उखल्लो. 2 लाखांचे सामान चोरले म्हूण दुकानदार सांगता. फाटल्यांतल्यान माडावेल्यान देवन चोरी केला आसत म्हूण तांकां दुबाव. पुलीस तपास चल्ला. आणि सोऱ्याचे थोडे बॉटली आले. कितल्यांक जाले अंदाज? तुमी लास्ट दुकान कितल्यांक बंद करता? 12:30 पावणे 1 मोठे दुकान आम्ही बंद केलेले. हय पूण हेच्या ऑपोजीट ही दुकानां चालू आसता मरे. हॉटेल सगळी बी चालू असली पण आता फाटल्यान कितें माडा वयल्यान चढान चोरी केले काही दिसता अंदाज. पण तो कोण तरी प्रोफेशनल असतलो. तरी अंदाज कितलो जाला आसतलो लॉस? लॉस जवळ 1.5 लाखा वयर झाला. 1.5 लाखा वयर. कितें कितें व्हेला म्हणटा? डिव्हिडर आयला, कॅश आयला आणि मेन सोऱ्याच्या बाटल्या आयल्या त्यांनी. आनी तुमी केन्ना पळयली ही चोरी जाली ती? चोरी जाली ती आता सकाळी जेन्ना ओपन करूंक गेले तेन्ना पळयले. आनी पुलीस येवन गेले? पोलीस येयले. श्वान बी कितें हाडला? अजून हाडूंक ना कितें. कितें हाडटा म्हणून सांगला तेंच्यांनी? सांगता म्हणटा हाडटा म्हणटा. गोंय सरकारान अकस्मात म्हादय सेलाचो मुखेली बदल्लो. WRDचो चीफ इंजिनियर प्रमोद बदामीन ई लिलेश खांडेपारा कडेन म्हादय सेलाचो मुखेली म्हूण जबाबदारी दिली. आदलो चीफ दिलीप नायक म्हादय टीमीत 20 वर्सां आशिल्लो. सुत्रां सांगता ताका प्रमोशन दितनाच म्हादयचे टीमींतल्यान रिलीव्ह केलो. म्हादय साल्वार करूंक गोंयकार त्रास काडटात जाल्यार दुसरे वटेन कोर्टांत तारीख पे तारीख. ते वटेन WRDचे वेगळे. सुत्रां सांगता ते प्रमाण म्हादय सेलाचो चीफ अकस्मात बदल्लो. WRDचो चीफ इंजिनियर प्रमोद बदामीन ई लिलेश खांडेपारा कडेन म्हादय सेलाचो मुखेली म्हूण जबाबदारी दिल्या. आदलो मुखेली दिलीप नायक हे टीमीत 1994 सावन आशिल्लो. ऑगस्ट 2021 सेल करून दिलीपाक मुखेली केल्लो. खात्यान ताका प्रमोशन दितना सुप्रिटेंडंट ऑफ इंजिनियर म्हूण जबाबदारी दिली आनी म्हादय टीमींतल्यान रिलीव्ह केलो. सुत्रां सांगता ते प्रमाण फाटलीं 3 वर्सां एखाद्याचें प्रमोशन करतना ताचे कडेन आशिल्ली जबाबदारी तशीच चालू दवरतात. मात म्हादय सेलाचे मुखेल्याचे बाबतींत तशें जावंक ना. खात्यान अकस्मात मुखेली म्हूण नव्याक जबाबदारी दिली. नोंद करपा सारकी गजाल म्हणल्यार गोंय सरकारान WRDचो चीफ इंजिनियर प्रमोद बदामीक सेवेत रावपाक 3 फावट मुजत वाड दिल्या. ताचे कडेन ह्याच खात्यांत 3 वर्सां जाली सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आनी एडिशनल चीफ इंजिनियर म्हूण कार्यभार आसा. ते भायर बदामी कडेन GTDCचो चीफ इंजिनियर म्हूण जबाबदारी दिल्या. ऑगस्टांत सुप्रीम कोर्टात म्हादयचे इश्यूचेर सुनावणी जावपाची आसा. कोर्टान गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सरकाराक ताचे पयलीं अतिरिक्त डॉक्युमेंट दिवपाक सांगला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सगळ्यांकूच सरकारी नोकऱ्यो दिवप शक्य ना. रोजगाराच्यो नव्यो संदी तयार करतनाच नवे मनीसबळ तयार करपाची गरज आसा. मुख्यमंत्री उलयला. पर्या आनी वाळपय सत्तरींतले वेगवेगळ्या प्रकल्पांची ताणें बुन्याद घाली. पदवी शिक्षण घेतल्यांक दुसरे वटेन ITIत शिकून स्किल्ड जावंक मेळटा असो ड्युअल डिग्री प्रोग्रामूय खंय सुरू केला.
सगळ्याच जाणांक 100% सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो तश्यो ना. म्हाका खबर आहा तुमी बरेच जाण म्हणजे बाबा येयलो काय ना बाबाच्या फाटल्यान एप्लिकेशनां दीत आसता. नो डावट ताजो इंटेंशन आसता की नोकऱ्यो मेळपाक, बट कितल्या लोकांक मेळटल्यो किंवा एका घरांतल्या म्हणजे बायलेकूय नोकरी घोवाकूय नोकरी गव्हर्मेंट एकदां इट इज नॉट पॉसिबल. आनी आतां तर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी अशा पद्दतीन तयार रावपाक जाय, स्किलिंग रावते तयार जावपाक जाय. फक्त ग्रॅज्युएट जालो म्हणून जावचो ना, आपूण आनीक स्किलिंगांतले वेगळे कोर्स, बाबा हॉस्पिटॅलिटींतलो कोर्स आसा जाल्यार तो करपाक जाय, सोलारांतलो कोर्स आसा जाल्यार तो करपाक जाय. अशे वेगवेगळ्या पद्दतीचे ITयांतल्यान आमी वेगवेगळे कोर्सीस सुरवात केला. म्हणजे आमकां नवीन ह्युमन रिसोर्स जो आसा पळय न्ही हो तयार करपाक जाय. तो करपाक आमच्या ITI आसतली, हितूंतल्यान नवीन किंवा आमी ड्युएल डिग्री सिस्टम सुरवात केल्या. म्हणजेच एखादे चली जर ग्रॅज्युएट करता जाल्यार त्यांनी पॅरलली म्हणजे ह्या वर्साच्यान ITIतूय एडमिशन घेवं येता आनी ताका ड्युएल डिग्री म्हणटात. म्हणजे तुवें सर्टिफिकेट कोर्स ITIंतल्यान कर आनी तुजें ग्रॅज्युएशन पॅरलली कंप्लीट कर. इलेक्ट्रिशियन कोर्स तूं हेवटेन ITIन एडमिशन घे आनी तेवटेन तुजें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट कर. ह्यो दोनूय डिग्री वांगडा घेवं येता. की सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन आमकां वचूंक जाय. मतदारसंघाचो प्रेशर म्हाजेर बी आसता, पूण कितें आहा की सगळ्या लोकांक बी प्रेशर आसता आनी आमी सगळ्या लोकांक सांबाळून घेवन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज म्हाका दिसता ऑफिशियल प्रोग्राम जर म्हटल्यार म्हाका दिसता आयज हो लास्ट आमच्या मतदारसंघात प्रोग्राम आसतलो. ते नंतर इलेक्शनाच्यो गोश्टी त्यो वेगळ्यो, पूण आयज कितें आहा की कोड केन्नाय लागू शकता, फुडल्या 4-5 दिसांनी केन्नाय लागू शकता, कोणाकूच खबर ना. आमी ज्यो आतां स्किमी वाडयता, LIS स्कीम, इरिगेशन इम्प्रुवमेंट केला, बाकीचे जे इम्प्रुवमेंट केला एग्रीकल्चराच्या दृश्टीन, मागता की युवा पिढीक तुम्ही फुडें सरात आनी आमचो भाग, आमचो देश आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपाक तुमचो खूब हातभार आसपाक जाय आनी तुमचो तेंको आसपाक जाय. मोपा विमानतळाक लागून गोंयांत येवपी पॅसेंजर पोरू परस 30 लाख वाडले. चार्टर फ्लायट उणे जाल्यात. कांय एअर कंपनींक अर्थीक प्रॉब्लेम आसात, इंजिनाचे प्रॉब्लेम आसात, तरी पॅसेंजर वाडल्यात. TTAG अध्यक्ष निलेश शाह प्रुडंटा कडेन उलयलो. दाबोळी मोठो एअरपोर्ट, चड पॅसेंजर. मोपाचो एअरपोर्ट नवो, ते खातीर दाबोळीनूय अपग्रेड जावचो. Mopa being a new airport, they have definitely better facilities than the Dabolim. So Dabolim needs to enhance the facilities. Now when airline is looking at their comforts, where they are getting proper slots, what is the customer experience, what they are getting. Because other business class asli, the customer is looking at lounge, they are looking at proper facilities. In general, all customers sakaji flight asta, so they are looking at good proper restaurants. They are looking at little bit of shopping area. Now all those facilities are not there, which is there at Mopa. So Dabolim is lacking on certain aspect. The airport, the parking facilities, the refueling facilities, all those things which Mopa has streamlined better. Being a new airport, Dabolim also needs to streamline so that they are able to attract more airlines into Goa. Overall, if you see, last year the overall capacity of passengers carried as on 23rd March 2023 was around 8.4 million. This year we are crossing almost 11.4 million. So almost 3 million extra passengers have come in because of Mopa. This is besides the charter flights which have been reduced. This is besides after Go Air crash, the number of seats going to Goa is reduced. This is besides the SpiceJet having their financial problem and Indigo having their engine problem. त्यांच्यानी खूप फ्लाइटी withdraw केला, but still this number of passengers as on 31st March asta like from this both the airports combined. And even if you split it up, 4.4 million passengers have been at Mopa and Dabolim is around 7 million plus. So definitely Dabolim has more passengers they are carrying and they will continue carrying more passengers because their capacity is more compared to Mopa. अग्निवीर स्किमीक लागून शेतकारांचे भुरग्यांचे सेनेत भरती जावपाचे सपन भंग. राहुल गांधीचो सुरत गुजरातात न्याय यात्रे वेळार आरोप. 4 वर्सां अग्निवीर उपरांत बेकार. राहुल गांधी उलयलो. पयलीं सेनेत भरती जावपाक तरणाट्यांची लायन लागताली.
अग्निवीर स्कीम येत सावन खंय लायनीच दिसना. इनको लगता था और शायद लगता है कि हिंदुस्तान में खेती में फ्यूचर नहीं है. सही? हिंदुस्तान इनको लगता है, आज भी लगता है, पहले भी लगता था कि भाई हिंदुस्तान में खेती में फ्यूचर नहीं है. तो इनके रास्ते कौन से थे? एक रास्ता था सेना, राइट? ये कहते थे, अपने बेटे से कहते थे, देखो जाके आर्मी में जाओ, पेंशन मिलेगी, इज्जत मिलेगी, रिस्पेक्ट मिलेगी और देश के लिए तुम जाके सेवा करोगे. रास्ता बंद कर दिया, अग्निवीर लागू कर दिया. अब कहते हैं, अब अगर ये अपने बेटे को आर्मी में भेजना चाहते हैं तो हिंदुस्तान की सरकार इनसे कहती है, देखो तुम्हारे बेटे को हम 4 साल के लिए रखेंगे, उसके बाद उसको उठा के बाहर फेंक देंगे. उसको चाइना बॉर्डर पे 6 महीने ट्रेनिंग देके खड़ा कर देंगे. चाइना के सैनिक की 3-4 साल की ट्रेनिंग होगी, इसकी ट्रेनिंग 6 महीने की, उसकी ट्रेनिंग 3-4 साल की. और फिर कहते हैं, भैया देखो आप अग्निवीर हो, अगर शहीद हो गए तो तुम्हें शहीद का दर्जा भी नहीं मिलेगा. कौन लड़ेगा? कौन जाके लड़ेगा? पहले आर्मी के जो सेंटर होते थे भरे होते थे, लाइन लगी रहती थी. आप जाके देखिए आज खाली है. लोकसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता लागचे पयलीं गोंय विधानसभेत एसटीक 4 सीट आरक्षण करपा विशीं केंद्रान नोटिफिकेशन काडचें, नाजाल्यार वेंचणुकेत बीजेपी आड वावुरतले म्हूण एसटींची शिटकावणी. उपास फाटीं घेतना एसटींची आझाद मैदानार जाहीर सभा. 300 मायज गांवांनी एसटी समाजा मदीं जागृती करपाची थाराव. बीजेपी आड पेंगट बांदले. सोडचना रे सोडचना, सोडचना रे सोडचना, सोडचना रे सोडचना. It is resolved that tribal leaders will now visit 300 plus ST villages and convey panchayat man at every village to make aware people on how ST community has been cheated, denied from granting constitutional rights by state government and central government. दुसरं resolution घेतला ते म्हटल्यार it is resolved that if the current central government fail to issue notification to reserve 4 seats for ST in Goa Assembly before Code of Conduct of Parliamentary Election 2024, we shall try multiple strategies to create electoral damage to the ruling BJP government for both North Goa and South Goa seats in the forthcoming parliamentary election. सगळ्या वाठारांतल्यान जे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमचे सगळे एसटी लिडर जे आयिल्ले आसा, सगळ्या मनां एक राग आसा. ह्या सरकारान आमकां फटयलो आनी सगळ्या दिसता की ह्या सरकाराक आतां बुद्ध शिकोवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. जय आदिवासी, जय आदिवासी. मुरगांवां कायदो सुवेवस्था राखपा खातीर बीट सेंटर उपेगाक पडटलो म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. मांगोरात CSR खाला बीट सेंटर उक्तें. PI बेगीनूच हांगा स्टाफ दवरतलो. पुलीस स्टेशनांकडच्यान पयस आशिल्ल्या वाठारांनी चड गुन्यांव जातात अशेंय मुख्यमंत्री उलयलो. बीट सेंटर सुरू केल्या उपरांत हांगासरली लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन उरतली. कारण बरेचशे फावटी पुलीस स्टेशना वयल्यान मातशी पयस चड लोकवस्ती आसली काय वेगवेगळ्यो क्रायम जावपाचे चान्सीस आसता. लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर आनी अशा पद्दतीच्यो बारीक सारीक क्रायम जावच्यो न्ही आनी लोकांकूय बी डायरेक्ट एप्रोचेबल सेंटर आसचें म्हणून हे बीट सेंटर हांगा ओपन केलां. हे बीट सेंटर आमकां क्रिश लॉजिस्टीक हांच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट तांच्यांनी आपल्या CSR एक्टिविटींतल्यान दिला. क्रिश लॉजिस्टिकांतले सगळे डायरेक्टर इन्क्लुडींग आमचो आमदार बाब दाजी साळकत
हाजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. इज वन ऑफ द डायरेक्टर ऑफ द फिश लॉजिस्टीक. बाकीचे तेंचे डायरेक्टर तांचें अभिनंदन करता. तेंच्यांनी 2 सेंटर दिले आमकां. एक बाब संकल्प आमोणकर हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन दिले आनी एक हे दिले. त्याची तेंचें अभिनंदन. आमचो PI हांगासर स्टाफ घालून ते मेंटेन करपाचें काम करतलो. सो दॅट हांगासली लॉ एंड ऑर्डर आहा पळय न्हू ती मेंटेन करतली. वन्स अगेन हे लोकांक आमचो कावन्सिलरांनी बरेच त्रास घेता करत हांगासर. तेणी हांगासर सामकें दाजीच्या फाटल्यान लागून हे ते घेता. ताका जाय तो स्टाफूय बी मेळटलो. देव बरें करूं. ताळगांवची फामाद कणगां काडपाक सुरवात. कणगां घेवंक लोकांची शेतां कडेन गर्दी. 100 किल. पोरूचे तुळेत अंदू खंय पीक बरें. उदक कमी पडलें नाजाल्यार आनीक मेळपाचें म्हूण शेतकार सांगता. खासा रिपोर्ट. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सध्या आसात तालिगांव हांगासर आनी आमी सध्या येयला तालिगांवच्या शेतांत. आनी शेतांत हांगा शेतकार आपले सध्या पीक काडपाचें चालू आसा. आतांचें पीक मार्च म्हयन्यांत तें म्हणल्यार कणग्यो सध्या काडपाक चालू जाल्ल्यो आसा. जशें म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता. कणग्यांक तालिगांवचो मोठो डिमांड आसा. तसोच ह्यो कणग्यो 100 रुपया किलो सध्या विकल्यो वता अशें आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. ह्या शेतान हे पळय आमी वेपार पळय करता तो कणगां मेन आतां ह्या सिजनान कणगां म्हणजे महाशिवरात्रीच्या पयलीं ती कणगां करून महाशिवरात्रीक ताका बरो रेट आसता. आनी तेजो हे पार्ट म्हाका खूब प्रॉफीट जाला. कित्याक चड कणगां जालीं आनी प्रॉफिटूय बरें मेळ्ळें आनी रेटूय बरो मेळ्ळो. ही कणगां ही पयल्याच पासून आदी तालिगांवची कणगां म्हणल्यार फामाद. तालिगांवची कणग्यो म्हणटाले त्यो फामाद. आनी खंय तितल्यो कणग्यो रोयनासले. फक्त तालिगांव चड रोयताले. किरकोळ लोकांक दिता आमी पण होलसेलाच्याच रेटीन दिता. चड घालता. 1 किलाचेर 1.5 किलो घालता. शेतान व्हरोंक येता. कणगां उस्तिता काय पळयता. तुवें आतां पळयलां आसतलें कणगां उस्तुपाक लागता ते येयल्लो तो डेलीचो कस्टमर म्हाजो सदांचो. सध्या रेट आसा आमी 15 किलो कणगां घालता. तितून 16-17 जाता. ते आमकां 1000 रुपया दिता. आनी तशेंच पळोवपाक गेल्यार हांगा उदक मातशें कमी आसल्या कारणान आतां मातशें तांकां पीक काडपाक डिफिकल्ट जाता म्हणटा. कारण आतां मार्च लागलो आनी उदक सारकें शॉर्टेज जालेलें आसा. सो अशा तरेन सध्या तालिगांव हांगा शेतांनी पिकां काडपाक शेतकारांनी सुरवात केल्ली आसा. स्टुडंटा खातीर तालिगांवच्यान रुपेश रावत. चिंचणींतले शेतांनी खारें उदक येवंक लागिल्ल्यान शेतां पडीक पडपाक लागल्यात. थळावे शेतकार मिडिया मुखार. सरकारान बांद सारके केल्यार शेतां करपाची तयारी. बाजारात बारीक मिठाक मागणी. आगराचे मिठांची मागणी खंय देंवल्या. मार्केट मेळ्यार काम धंदो परत सुरू करपाची मीठकारांची तयारी. नुस्तेमार सरकाराचो आदार मागतात. बांद फुटून खारें उदक शेतात भरून चिंचणी वाठारांतली शेतां पडी. सरकारान बांद बांदचे शेतकारांक आधार करचो म्हूण मागणी. आतां ते कोणूय करपाक सोदता एशे को पॉंड बी आहाय ते म्हळ्यार तांकां फायनान्स प्रॉब्लेम जाता. सगलें आतां पयलीं स्टार्ट हांवें न्यान स्टार्ट करून येवपा पडटा. आनी आतां तें कोता जाल्यार गोवोरमेंटांनी कितें हेल्प करपा जाय. आतां तें आमगे बंद जालो कित्याक आतां 24-25 वर्सां जालें बंद जाल्यार. शेतांनी आतां सगळे मँग्रोव्स मोजसन जालो आहाय शेतान. शेतांय रोयता जाल्यार तें सगलें बांद बी बांदल्यार तें म्हणजे कितें करूं जाता. ना जाल्यार तें सगलें हारें उदक तुमी फाटल्यान देखून चोय तुमच्या फाटल्यान देखून सगलें हारें उदक पण आख्खें शेत बी सगलें पाड आहाय. मार्केटांत बारीक मिठाक मागणी. आगराच्या मिठाक कोणूच विचारिना. मार्केट मेळ्यार वेवसाय परत सुरू करपाची मिठकारांची तयारी. आतां सगळे तूं एकठांय जाले आनी तुवें गोवोरमेंटान आमकां कोणें हेल्प केलें. आतां जायत हेल्प हें आहा ताका काम आहा ताका जायत कोतो जाल्यार तें आतां मार्च हाका जानेवारी म्हयन्यात सुकोवपा जाय. मागीर तेजी मेर भितर मेर बी कांय ना ताका आतां सगळे गेल्यो धुवन काबार जाल्यो. कांय ना लेवल आहा न्ही सारकें. नुस्तेकार म्हणटा सरकाराचो कांयच आधार मेळना. साया नुस्त्याक रेट बरो आसा म्हूण शेतकार सांगता. चड नुस्तें आहा जाल्यार ऑक्सिजन घालूंक पडटा. राती ऑक्सिजना वयर सकयल प्रॉब्लेम जाता चड नुस्तें आहा जाल्यार. आनी आतां चडूय नुस्त्या करूंक पडटा. आतां तितली म्हारगाय ते बायल भुरग्यांक पोसूंक जाय न्हू आनी एक आडेन सेविंगूय करूंक जाय. थळावो पंच म्हणटा पंचायतीक शक्य आसा ते करता. सरकारान आधार केल्यार खंय आनीक बरें जावपाचें. आज आमी भायल सोदूं वयताय पूण जे आमच्या गोंयांत जें कितें आहा तें आमचे कडेन ऑलरेडी आहा आनी तेका होको सपोर्ट जायो पुश जाय. त्या गोवोरमेंटान हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी ताका सपोर्ट करपाक जायो. आज चोय तुमी गाय जोगर आहाय
हे पयलीं मीठ काडले तेन्ना जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे ह्या म्हयन्यात जरी तेणी मीठ काड जाल्यार नेक्स्ट उरल्या त्या म्हयन्यात तेंच्यांनी नुस्त्या घालपाक जाय. सो रावंड असो 12 म्हयने तांकां कितें तेंगेलें लायव्हलीहूड म्हणटा ते भाशेन तेंच्यांनी प्रोटेक्ट करपाक जाता. आज तेन्ना माकुड आसा तेन्ना मार्केटान सॉल्ट येयलें म्हाका खबर ना तेणी तांकां ते ब्रँड प्रमोट करपाक जाय म्हूण एक आमगे गोंयकारांक मीठ बंद केलें जाल्यार हे क्वेश्चन मार्क उरलो आयज. प्रुडंटा खातीर सावयोड आयज. कुडचड्या जाल्ल्या आमदार खेळ महोत्सवाक खेळगड्यांचो बरेपैकी प्रतिसाद. आयतारा सायकलिंग आनी मॅरेथॉन जाली. जैतिवंता सयत बाकीच्या खेळगड्यांनी आमदार निलेश काब्रालाचे उपकार मानले. आणि ह्या कुडचड्यार फर्स्ट टायम अशें रेस ऑर्गनायज केला. सो निलेश काब्राल सराक थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच रेस करचे कुडचड्यार आनी खुबशे अशे सायकलिस्टाक चान्स मेळचे आनी स्कुला भुरग्यांक बी चान्स मेळचे. अशेंच भुरग्यांनी बरो ऑर्गनायज केला इव्हेंट. कळ्ळें तुका व्हेरी प्राऊड ऑफ देम. कळ्ळें तुका ल्हान ल्हान भुरगीं जी पळय पार्टिसिपेट जाला इन द फ्युचर ऑफ कुडचडें. आमदार खेळ महोत्सव ह्या सायकल मॅरेथॉनान हांव पार्टिसिपेट जाल्लें आनी खूब बरें दिसलें पार्टिसिपेट जावन. थँक्यू सो मच. कशें दिसलें तुका सायकल रेसीन पार्ट जावपाक? कशें दिसलें तुका पार्टिसिपेट जावपाक सायकल रेसीन? मदीं मदीं हे आसलें शेतां चोयत बरें ट्राय केलें आनी अशी आनी इव्हेंट जावचे हांगा कुडचड्यार आनी आमकां मातशें जावपा फाटीं बरें मेळटा हांगा पार्टिसिपंट्स. नाना आमचे भायर वयता बोळी नॉर्था वयता चडशे जावपाक. हांगाय बी थोडी इव्हेंट जावपाक जाय आनी थँक्यू म्हणटा वन्स अगेन निलेश काब्राल सर. आमदार खेळ महोत्सव हे स्टार्ट केलो आनी चडशी लोकांक न्हू अशें फुडें सरपा खातीर हेल्प केलो. स्पोर्ट्समॅनशीप जावं कितेंय जावं. सो खुबशे अशे कॉम्पिटिशन्स न्हू असो ऑर्गनायज करता आनी हेल्प करता की फुडें येवन न्हू सगळ्यांक न्हू एक पार्टिसिपेट जावचें आनी जिखचें म्हणून. Janata Yuva Morcha has organized Khel Mahotsav 2024. It's a wonderful event that has happened today and I'd like to thank them for this opportunity given to us to participate and they have done a wonderful job. आनी आमकां पार्टिसिपेट जावपाक चान्स मेळ्ळो. सो सरा कडेन मागता की तेणें आनी मॅरेथॉन ऑर्गनायज करचें आनी आमकां असो चान्स दिवचो. ISLात 3 हार आनी 2 ड्रॉ उपरांत विनिंग ट्रॅकार आयिल्ल्या FC गोवाची आज पंजाब FC आड म्हत्वाची मॅच आसा. टॉप 4 रावपाक दिल्लींतले नेहरू स्टेडियमाचेर जावपा आशिल्ले मॅचीत FC गोवाक जैत जायच. FC गोवा 32 पॉयंट्सां सयत 4थे सुवातेर आसात. पंजाब FC 20 पॉयंटांनी 9वे सुवातेर. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.